गीत घेऊया पेज 12 A24 पेज 12. मोगाचो योखाद दिता तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक व्हडा भोक्तीन तुमी आयज हांगसर आयिल्ले आसा. आयज जावन आसा ऑक्टोबराचो पयलो दीस. तर आयज आमी बाळका जेजूची बागयोन तेरेज आंकवार हिचें फेस्त समोरुमता. आयज पयलो सुंकरात जावन आसा. तर आमची जेजूच्या पवित्र काळजाची भोक्ती आमी कोत्ता. तर आमची खासगी मागणी इंतेसां आसात ती मनान दवरया आनी ह्या मिसाची जी इंतेसां आसात ती आतां आमी देवा मुखार दवरया. बर्थडे तिनवासनी बरी सावथ भलायकी स्टॅनली फेर्नांडी पासत. त्या भायर ग्लिन पेरेरा मिंगेल रॉड्रिगीज. दिनवासनी ह्या मिसान जेजूक दिला हे मीस साबिना de João. खेरीत इंतेसां लुसिया फेर्नांडिसान दिलेले आसा. ह्या मिसान बेसांव बरी सावथ भलायकी आनी पेकोणी एडविन फेर्नांडिसा पासत. विजया पेरेरा आनी फामिली पासत. देवदिता कॉस्ता पासत. ओतम्या पासत ही मिसां भेटयल्ली आसा. एंजल लुईस सिरिलो दा कुन्या, कायतान कार्वालो o Cachetan Carvalho, Agnello Cardoso, José Santa Rita Coelho, Matthew Costa. ही सगळीं इंतेसां मनात धरून आतां आमी भोक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. भयणीन आनी भावनो, आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी काळजान थावन देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सोडपो दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागयोन सुद्दां सांगवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपोदिदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक कुसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीचे राया, सोरपोदिदाद देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा,
आपणाचें किरकोळपण आनी अचूकताय ओळखून आपणाचेर न्हय बगोर तुजेरूच सगळो विस्वास ठेवतात त्या मनशांक तुज्या गोपांत तूं माय मोगान घेताय. बागयोन तेरेजाक तुवें दाखयलोले खालतिकायेचे आनी भुरग्यापणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपांत पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. इजाईस प्रभादेच्या पुस्तकावलें वाचप. जेरुसालेमांत कुशाल जा, तिचो मोग करतल्यानो तिचे पासत संतोश बरीत जायात. तिचें दूख करतल्यानो सोगल्यानो तिचे पासत कुशालकायेन मुरगटात. बुजवण दितली तिची ओड्डी चिवून तुमी दादोशी जायात आनी तिच्या बोल्लेल्या ओड्ड्यांतले पियोन पियोन खुशी जायात. कित्याक सोरेस्पोर अशें म्हणटा, एके नदी परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घसघशीत व्हांवत्या वाडा परी राष्ट्रांची मोहिमा. ती आपल्या ओड्ड्यार सगल्या बाळकांक उबारून व्हरतली आनी आपले मुटयेन ताका केळयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितले आवय परी हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुसाल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली. हें पळोवन तुजें काळीज संतोशी जातलें, तुमची आळां तोंडां वरी फुलतलीं आनी सोरेस्पराचो हात ताज्या सेवकांक राखता म्हूण घुमून येतले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. जाबाब. सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. उतर म्हणया. सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सोरेस्परा म्हज्या काळजान गोर म्हटल्यार ना, म्हज्या दोळ्यांनी वडविकेची आशाय ना. वडविकेचो रस्तो हांवें धरलो ना, म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. जाबाब. सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजें काळीज हांवें तोंड आनी शांत करून दवरलां. जशें दूद सोडलेले भुरगे आपल्या आवयच्या उस्क्यार, तसल्या सुपुल्ल्या भुरग्या सारकें जालां म्हजें काळीज. जाबाब. सोरेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सोरेस्पराचेर पातयेवन राव इस्रायेला आतां आनी सदांकाल. जाबाब. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Ukoramno amchi kalsa, घेऊन तुझ्या पोटाची उतरा. दुनिया आमची काळजा घेऊन तुझ्या पोटाची उतरा. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
Luca pormone Gesù Cristace शुभवर्तमान Moima tuka somya. जेजून म्हणलें ए कोराझीन तुजें कोटा ए बेतसायदा तुजें कोटा तो तुमचे मोदें केल्यान ती विजमितां तीर आनी सिदोन गांवांनी केल्ली जाल्यार कांबळ्याचो साकोटो घालून आनी गोबरांत बसून तेदनाच्या तेदना ती प्राचीत कोत्तुली आसली. जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोन गांवांत तुमचे इतली खोराय जावची ना. आनी आनी ए कफरनौमा तूं वयर स्वर्गार पर्यान पावतले म्हूण रावताय कितें एमकोणांत पर्यान तूं सोकला शेवटले. तुमच्या आयकोता तो म्हजें आयकोता. तुमची बेपरवा कोत्ता तो म्हजी बेपरवा कोत्ता आनी म्हजी बेपरवा कोत्ता तो म्हाका धाडला ताची बेपरवा कोत्ता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. भयणीन भावनो हे आमचे धाकले भयणीन तेरेज ती आपलें जिवीत सदांच जेजूच्या कोटान जियेताली. आयज आमकां जेजू कितें म्हणटा. जेजून आमकां खूब सांगलेलें आसा पूण तो कशे भाशेन सांगता आपल्या बापायक एकवटोन सांगता. तो ताचें तर आमी आयकोत जाल्यार ताचें न्हय आमी बापायचें आयकोता म्हणून ताणें आमकां सांगलां. तर आमी कोण आमी जेजूक एकवटोन आसत तर ती जेजूचें आयकुतली आनी जेजूचें आयकोता जाल्यार बापाचें आयकुतली म्हणून ताणें आमकां आयज स्पश्टपणी सांगलां. आनी जेन्ना आमी ताच्या एकवटान रावता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक सांगता तें आयकल्या उपरांत आमी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत सारूंक जाय. पळयात कशे भाशेन कांबळ्याचो साकोटो घालून गोबरान बसून तेन्नाच तांणी पिराचीत केलें. आमी जेन्ना देवाचें उतर आयकता तेन्ना रोखडेंच आमी पाळूंक जाय. ते भाशेन धाकटुले तेरेजान आपलें जिवीत सारलें. ती कितें कोत्ताली प्रत्येक वस्त जी कोत्ताली ती देवाक भेटयताली दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासून. आनी हाका लागून तिका आमच्या सायबा गोंयच्या सायबाच्या पावंड्यार एक मिशनर म्हणून धरलेली आसा. ती भितरूच आसलेली 24 वर्सांची ती मेलेली आसा. पूण तरी पूण सगल्यो तिच्यो कोन्यो प्रत्येक वेळा जेजूच्या एकवटान ती दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत भेटयताली. हें तिणें आमकां दाखयल्लें आसा आनी खूब जाणांनी आमी हें आमच्या जिवितांत पत्करलेलें आसा. हांव तुमकां सदांच म्हणटा प्रत्येक सुस्कारान जेजूच्या एकवटान रावता तेंच आमी तो देवाक भेटयत दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत देव कितल्या जाणांक आपल्याशी ओडून घेतलो. तर म्हज्या भयणीन भावनो हें सगलें आमी आयकलां तें पाळच्याक आनी तिणेन आमकां आपल्या जिवितान हो नमुनो दवरलेलो आसा ते भाशेन जिवच्याक आमी आमच्या हात शेवटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजूक आमी आज जावया. तो सगळो कोता आमचे सवें येता आनी आमचें सवें आसा तितलें आपणाचेर घेता आनी आमकां आपल्या पवित्रपणान भाग दिवंक तो प्रयत्न करता. आमी ताच्या प्रयत्नाक प्रतिसाद दिवया आनी आमचें जिवीत ताच्या एकवटान आमी घालून आमचें जिवीत ताणें जिवपाचें आनी ताणें आमचें जिवीत चलोवपाचें म्हणून आमी ताका आमचें जिवीत समोर पळोवया. आतां ह्या वेळार आमचें जिवीत ताका एकवटोन आसा म्हणटच सगळ्यां पासून आमी मागया. चड करून कोरोना व्हायरस ओ येरां दुयेंसां जाल्लीं आसा त्या सगळ्या भयणी पासून मागया. आमी सगळ्या क्लॉयस्ट्रेड कार्मेलाइट्स आसात तितल्याय पासून मागया. म्हजी भयणीय थंयसर आसा तिच्याय पासून हांव मागता. सोर पोदेदारान काकळुत्सरा देवा तुज्या आख्खे रोशिनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतले पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा काल येवंक ही पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पर्जेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. आमेन. गीत घेऊया पेज 34 C15 पेज 34. म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोडपो दितात देवा बापाक मानता तुसली जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन भोव कोणवाडे बापा, खालतेकायेचें विस्वासाचें आनी मोगाचें सोर मनशांचे सोडवणे पासत तुका समोर पिल्ले बागेवन तेरेजाचें त्यागी जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडोय म्हूण आमी मागता आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानांत मनशांचे सोडवणे पासत तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदितर आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकालीन सोर्वतायेन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सुर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाखाणटा. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणांक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उन सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उन सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी साशणीक कोरोराचें रोगत पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोर गोठुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उणाणी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक
आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरमसो उरमेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोटजोळीत मुखार पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरम दूत आनी सोर घालून तुका मानवले आनी ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपददार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी धीर घेवन सगळीं आमची इंतेसां मनांत धरून म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरून दुतांक पडली आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आजिल्ले आसल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडाचेर दृश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू बरोस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमूलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 55 D16 पेज 55.
घेतून या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितीचे बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणा वरवीं बागयोन तेरेजाच्या काळजा वरी आमचीं काळजां तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस उदीक पेटय आनी सगळ्या मनशांक तुजी आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवंक आमच्या बेसा पोरमणें वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोर्बोदिदाद दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस कडेन मागचें. आनी ह्या वेळार आमी आमचे भयणी रोहिणी पासत मागया. ती इतली दुयेंत आसा पूण सदांच वावुरताली, पूण आयज 2 पाटी ती आतां पडलेली आसा. तर आमी तिचे पासत मागया सायबान तिका बरी करची म्हणून. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. गीत घेवया पेज 198 R42 पेज 198.